काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक स्मशानभूमी आसा आनी स्मशानभुमीचे ब्युटिफिकेशन करपाचें आशिल्लें आनी ताका लागून 7.5 लाख रुपया इस्टिमेट आशिल्लो. पूण जेन्ना उजगाटन जाता तेन्ना काही पॉलिटिशनान म्हणलें की ताका 18 लाख रुपया खर्च आयला आनी काही पयशे आपणी घाल्या म्हण. तेन्ना तुमी कंप्लेन केली आनी आयज चॅकिंगेक सगळे आयिल्ले. ताजे बद्दल तुमकां कितें मेळ्ळी म्हायती? पयलीं सद्याक म्हणल्यार जेन्ना आमी फाटीं कंप्लेन दिल्ली, कंप्लेनात तुगेलो इन्स्पेक्शन नोटीस काडपाक भरपूर टायम गेलो, तरी आसतना तेमी इन्स्पेक्शन काडलें आनी आयज आमचो जॉयंट इन्स्पेक्शन दवरलें. पंचायत सेक्रेटरी, आमचे BDO आनी लोकल पंच आनी मेंबर. तेन्ना जाणून येयलें की आमी एस्टिमेट चॅक केलो. एस्टिमेट चॅक केलो जाल्यार जो तुगेलो 7 लाख चिल्लरां भितर जो तेणी काम केला तें बसता. पूण जे पत्री तेतून घालपा आसले, पत्री टाटा शीट्स घालपा आसले, ते तुमी तुगेले सिमिटाचे पत्री घाले, दॅट टू ओल्ड पत्री घाले. पंचायतीन जे काडले आसले ते ओल्ड पत्री हाडून एक घाले. आमी जेन्ना तुगेलो तुगे प्रेस बायट पळयलो, काही मनशान तेन्ना तुगेलो इनॉग्रेशन जालें की 18 लाख आपल्यान आपले पर्सनल बॉल्सांतल्यान खर्च केलो म्हणून. पूण तेतून भितर पंचायतीचो टोटल फंड आहा तो तुगेलो पंचायती युटिलायज जाला, तेजो 1 रुपया तेतून खर्च ना. बेश्टेच तुगेलो वाऱ्या वयल्यो खबरी हाडून तुगे लोकांक दिशाभूल करची न्ही. तुमी जें कितें केलां ते पंचायतीचो आतां तूं एक पंचायतीक एक बॉडी आहा, पंचायतीचो मेंबर आहा, जाल्यार तूं पंचायतीन केलें म्हणून सांगपाक कितें? आपूण सगळी क्रेडिबिलिटी घेता जाल्यार तुमी तितलें काम करा आनी क्रेडिबिलिटी घेया, आमकां कांय प्रॉब्लम ना. आतां तुमी हांगा हाजे कडेन ताणें कितें सांगलें तुमकां की जी लोखणाची पत्री घालपाची आशिल्ली ती सोडून शिमिटाची पत्री घाल्यात. आतां ती रिप्लेसमेंट करता म्हणल्या काय तशी दवरता म्हणल्या? तेणें एक तर ताका रिप्लेसमेंट करपाक लायता म्हणून सांगलां कॉन्ट्रॅक्टराक. अदरवायज तेजें कितें आहा तें आपूण बील आहा तें मायनस करतलो आनी तें पत्र्याचें मायनस करून तेगे कॉन्ट्रॅक्टराक बील काडपाक लायलें. आतां गव्हर्मेंटाचे पयशे काडटात, खंय तरी टेंडर चलतात, खंय तरी कॉन्ट्रॅक्ट चलतात आनी काही मनीस ते आपणें केलें अशें म्हूण दाखोवपाक सोदतात. हाजें कारण कितें उरता? कितें जालें थिंगा सगळ्यांक आज पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक, पूण तुगेलें काम करपाक नाका, फक्त तुगेलो असलें श्रेय घेवपाक. तुमी समज श्रेय घेता जाल्यार स्वता बोल्सांतल्यान मोडा, करून दाखया कामां. आनी एक सेम तुगेलो त्याच मनशान तुगेलो प्रेस बायट दिलो तो तुगेलो एक पेड्या गांवांक एक हें केल्लें कॉपेल बांदलें. सेम तेणें तशें म्हणलें तुगेलो पंचायती एस्टिमेट केल्लो आनी म्हणपाक लागलो आपली बांदला म्हूण. ते नंतर तो पंचायतीन खंय ना खंय तुगेलो पंचायतीन आपलो हें बंद दवरलें, तेगेलें बील करपाचें बंद दवरलें. तुमकां अशें दिसना की हांगा आतां स्मशानभुमी बरी केल्या, हांगा कोणाच्या पयशांची केली, कित्याक केली, केन्ना केली, साल आनी कितलो खर्च आयलो ते एक बोर्ड लावचो दिसता तुमकां? जावपाकच जाय, कित्याक हें आयज आमकां जाणून येयलें तेन्ना एक सरपंच पयलीं तुगेलो मोहनदास लोलयेकर आसले म्हण तेन्ना तेमी बीन आपलें सांगलें की आपली तेगेल्या टायमान जाल्लें म्हणलें. म्हणटकीर ऑलमोस्ट ताका 3-4 फावटी ह्या हितून तुगेलो रिपेर जाला आनी ह्या फावटी जाली ती बरी जाला. पूण फक्त जेन्ना तें केलें तेतून फटिंगपणां केला ती थोडी ती तेगे पत्र्यांची आनी तेमी जे सेल्फ आपल्यान केलें म्हूण सांगलां. जेन्ना तो 18 लाख म्हणटा आनी हे 7 लाख म्हळ्यार टोटली 25 लाखां जाली. 25 लाखाचे 100 स्क्वेअर मिटर घर तुगेलें रेडी जावन तुगे हातीक चावी मेळटा, टायल्स आनी सगळी फिनीश करून. जाल्यार हें कितें? तुमी सांगता तितून तुगेलो तत्त आहा काय कितें? म्हणल्यार एक फावटी मातशें विचार करून तुगे उलयता आसतना विचार करून उलोवचें, इतलेंच. तुमकां आतां अधिकाऱ्यान जी सांगलां आमी अशें करतले म्हणटा तातूंत तुमी हे आहात, खुशी आहात? सॅटिस्फायड आहा, कित्याक म्हाका कॉन्ट्रॅक्टरान तेणें एक्सेप्ट केलें की आपल्यान घालपाक जाय आसलें, तें घालना. आनी तुगेलो जो तेणें क्लेम केला 18 लाख आनी ते फॉल्स क्लेम केलो म्हणटा, तितून तुगेलें कांय तत्त ना. तितून आहा तें फक्त 7 लाखाचें जें आहा आमगेलें काम जालां.